भारत माता की जय श्री राम जय श्री राम जय श्री राम जय भवानी जय शिवाजी जय भवानी जय शिवाजी जय भवानी जय ताजेरूय ते खुबशे डिपेंड आसा खंयचो ट्रिटीचेर लिगल आसून आमकां कशें सहकार्य मेळटलें तशें ताका जाय गरज पडल्यार हाडुपूय जाता ते डिपेंडींग ऑन that कोण खंयच्या देशान आसा आनी त्या देशा बद्दल आमची लिगल ती कशी आसा ती लिगल हाजेचेर पॉयंटाचेर कळ्ळें न्ही? तशेंच तुमचे कडसून सद्या जर एक मेसेज वचात की अशें ना करपाचें जेणे करून तुमी कायद्याच्या कचाट्यान सांपडटले आनी तुमकां फुडले तुमचे येस thank you. हांगा जमलेले आसा आनी ताचें मुख्य कारण म्हणजे आमच्या देवांचेर, आराध्य देवतांचेर घृणास्पद आनी अश्लील कमेंट केल्लेले आसा दुसऱ्या धर्माच्या लोकांनी आनी ते सोशल मिडियार प्रकरण घडलेलें आसा. तुमकां खबर आसतलें, गौतम खट्टर जे आसा तेणी एक वादग्रस्त वक्तव्य केलां आनी हेचें सगळें कारण ते सोशल मिडियाचे अश्लील कमेंट मारतात. तेणी लॉर्ड परशुरामाचेर असो कमेंट मारलेलो आसा अश्लील, तो म्हाका वाचून सुद्दां दाखोवपाक लज दिसता. कशी तोंडान कशी उतरां आमच्या सुटना ती, पूण तेंच्या कशें सुट्टा तें खबर ना. मागीर दुसरो जें आसा, रामाचें आनी सीतेचें एकदम विटंबन केलां, तेंकां बी अश्लील कमेंट मारलेले आसा. तिसरो, आमचे जे धोंड आसा लयराईचे, तांचेर एकदम डेरोगेटरी कमेंट मारलेलो आसा. दुसरो म्हटल्यार लॉर्ड शिवा, हे कितलेशेच भक्तगण आसतात, ताचेर एकदम अश्लील कमेंट मारलेलो आसा. आनी सगळ्यांचे आमचे हिंदूंचे धार्मीक भावना एकदम दुखावलेले आसा आनी खोला पर्यंत दुखावलेले आसा. म्हणून आमी ह्या मोठ्या संख्येन जमा जालेले आसा आनी एक आमची एकूच मागणी आसा की तांचेर कठोर ते कठोर कारवाई जावपा जाय. आनी जशें पोलीस यंत्रणेन जशें धोरण वापरलें गौतम खटराच्या भावाक जसो हाडलो धरून, तशेंच हेंच्या फॅमिली बरोबर करपाचें आनी तांकां व्हरून हाडपाचें. जर ते अशें वक्तव्य करता जाल्यार कोणाकूच हक्क ना धार्मीक भावना दुखोवपाच्यो. हिंदू आसा. जय श्रीराम. हिंदू आसा म्हणून ह्या देशान सेक्युलरिझम चलता. आमी जर काबार जाले हांगा सेक्युलरिझम उरचें ना. म्हणून हांव पुलीस यंत्रणेक मागता, जशें धोरण तुमी तांकां वापरला तशें हेंकां वापरात. कित्याक हेंच्यांनी एकदम अश्लील कमेंट केलेले आसा. आर्टिकल 14 टू 80 80 28 कॉन्स्टिट्युशन सांगता की लॉ ऑफ इक्वलिटी सांगता आनी लॉ ऑफ सगळ्यांक लॉ इक्वल आसपा जाय. आनी तशें धोरण आमकां तेंचेर हें जालेलें जाय आनी ते सगळ्यांक अरेस्ट जावन तांचेर कठोर ती कठोर कारवाय जाल्ली जाल्ली जाय, ही आमची मागणी आसा. तेन्ना जे आमच्या देशा भायर गोंयकार आसात नाजाल्यार जे दुसऱ्या धर्माचे लोक आसात ते थंयसून एक अब्युजीव कमेंट्सची एक सिरिजूच स्टार्ट करतात. आनी तेन्ना कितें जाता, तेन्ना जे हांगासर प्रकरण यंत्रणे कडसून म्हणजे जे पुलीस डिपार्टमेंट आसूं, सरकारा कडसून आसूं, जे बरे भशेन हाताळले वयता पळय ते प्रकरण सोसायटीन चिघाळटा. म्हणजे लोकां मदीं मतभेद जातात आनी त्या प्रकरणा खातीर म्हणजे एकामेकाक अपशब्द वापरप, एकामेकाच्या धर्मा बद्दल अपशब्द वापरप, ह्यो एक सिरीज कसो चालू जाता आनी सगळें वातावरण बिगाडटा. सो त्या खातीर आमी तुमच्या यंत्रणे कडेन एक अशी एक मागणी करता की असो एक कायदो आसतलोच, तो म्हाका दिसता रिफ्रेश करपाची गरज आसा की अशें जर कोणी जर भायरसून कितें करता जेन्ना ते परत आपल्या देशान परततले तेन्ना तांकां एअरपोर्टाचेरूच एन्क्वायरी खातीर कस्टडीन घेवंक जाय आनी तो तांकां एक भंय पडोवंक जाय. आतां सांगपाचें म्हणजे आतां हें सगळें लोकांक खबर आसा कितें कितें घडलां तें. फेसबुकार ज्या रितीन आमच्या देवी देवतांचेर अभद्र शब्द बरयल्ले गेले आनी जे कितें कितें सांगलां तेंच्यांनी, म्हणजे ताका कसलीच तत्वां ना. आनी आमकां हें सगळें वाचून इतलें दुख्ख जाल्लें आसा की इतलीं वर्सां जालीं आमी एकठांय रावले, पूण आतां अशा तरेन जे आमच्या हिंदू देवतांचेर, आमच्या धर्माचेर, आमच्या देशाचेर अशी अभद्र भाशा तेंच्यांनी बरयल्ली की आमकां तें आयकून सामकें मनस्ताप, म्हणजे एकदम राग येयल्लो आसा. आनी आमी अशें मागता की इतलीं वर्सां आमी एकठांय रावले, अशें एकठांय रावपाक जाय फुडें सुद्दां, पूण अशें रिलिजनाच्या बेसिसाचेर, देवांच्या बेसिसाचेर अशें डिफरन्सीस जावंक जायना. पूण जे लोक आयज भायल्या देशान रावन अशें इजिली कितें जाय तें तांकां मनाक जें येता तें बरयतात. तांकां मातसो हांव रिक्वेस्ट करतलो की अशें तेंच्यांनी बरोवंक जायना. कितें तुमचे प्रॉब्लेम आसा ते, कितें तुमकां आसा ते पर्सनली तेंच्या कडेन उलयात, पूण आमच्या एज अ हिंदू, हिंदूंचेर तेंच्यांनी कसलीच अशी टिप्पणी करूंक जायना आनी जें कितें तेंच्यांनी केलां तें सामकें रॉंग केल्लें आसा. सो आमी आयज पुलीस स्टेशनार येयल्ले तेंच सांगपाक की आमकां हेचो एकदम राग येयल्लो आसा आनी आमकां हे आमी सहन करचे ना. सो इतलेंच आमकां ते रिक्वेस्ट केला की अशें फुडें जावंक जायना आनी तांकां जी कितें ज्या लोकांनी जें कितें बरयलां तेंचेर कडक जाता तितली कडक कारवाई करची आनी तांकां कितें तें पुलिसांनी शासन करचो. हिंदू शिवप्रेमी सगळ्यांक नमस्कार. नमस्कार. आयज आयज जो विशय आमच्या हिंदूंच्या बद्दल जे विद्रोहीक उलयतात, मागीर तेतून तो तो फादर आसत किंवा राम, सीता माता, सगळ्यांचेर उलयता, तेच्या बद्दल आमी साहेबाच्या कडेन उलयल्ले आसा, एस पी गुरुदास कदम यांच्या कडेन. तेंच्यांनी ते आश्वासन दिल्लें आसा की ती जी कंप्लेंट आसा ती फुडें एस्कलेट करतले, तेजो कॉग्निजन्स ते घेतले आनी फुडें तेजो कितें आसा तेका फुडें अशें जावचें ना असो तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें आसा. कित्याक पुलिसांकी ते चुकीचें दिसलेलें आसा. आतां कांय लोक देशा भायर आसात, तेंचेरूय ते कंप्लेंट रजिस्टर करता म्हूण सांगलां. पूण हांगासर सांगतना कितें आसा, आमी सगळे हिंदू जे आयज जमल्या, परत एकदां अशें आमी खपून घेवचें ना हें आमी सगळ्यांनी सिद्ध करपाक जाय. जाल्यार हेच्या मोठ्या संख्येन आमकां हांगा येवपाचें आहा. आयज तुमी पयलीं येयल्या म्हणून तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद. अशेंच आमची एकता जावपाक जाय. जें जाल्लें आहा आयज लयराई मातेची, आमची गोंयची आई आई आहा, तेजेर तेंच्यांनी कमेंट केल्लो. फाल्यां जर ते 10,000 जे धोंड आसा तेंकां आमी हांगा हाडले जाल्यार हे जे सांगता पळय गोवा बंद, आमकां कोणाच्या पोटार दुखोवपाचें ना, कोणाच्या पोटार आमकां, कित्याक सगळे कोण भाजी हेतून भाजी विकता डेली हेचेर आनी जे पोट भरता आपलें, तर आमकां कोणाक दुखोवपाचें ना. आमचो हिंदू धर्म हो सदांच केन्ना कोणाच्या हेका येना, वाटेक येना आनी आमच्या वाटेक कोणी वचप न्हू आनी जर गेले जाल्यार कोण ओगी रावचे ना. पयलीं तुमकां ऑलरेडी हांवें सांगून गेल्लो की जे तुमी म्हाका रिप्रेझेंटेशन दिलां, आं, मातशें रिक्वेस्ट आसा, प्लीज हें करनाका. हांव दोनच मिनटां उलयतां. जे तुमी रिप्रेझेंटेशन दिलां, आं, तातूंत कंटेंट तातूंत कितें आसा तें आमकां डिटेल वाचून आमी ते आतां इमिजिएटली आमच्या सिनियराक कळीत करतले, तांकां कळयतले आनी हेतून ह्या तुमच्या विशयान ऑलरेडी एक ऑफेन्स रजिस्टर जाल्लो आसा म्हापसा पुलीस स्टेशनान. आतां ही कंप्लेंटचो डिस्पोजल कसो, ही कंप्लेंट कशी ट्रीट करपाची हाजेर आमचे सिनियरा बरोबर उलोवप जातलें. त्या प्रमाणे तेजेचेर फुडलें एक्शन जातलें. ही आतां ही कंप्लेंट म्हापसा धाडपाची काय कशें करपाचें काय आनी खंय धाडपाचें हाजेचेर, कारण आतां 4-5 दीस लॉ एंड ऑर्डर चालू आसा. हाजेचेर सगळेच खंयचेच सिनियर आमचे हे आनी गव्हर्मेंट सुद्दां हाजेचेर लायटली काय घेना. सो प्रत्येक जी कंप्लेंट येता, आमी विचारपूर्वक ताजेचेर इमिजिएटली ताजेर विचार करता. तुमचीय जशी आयल्या कंप्लेंट, आमी ती आमच्या सिनियरा कडेन डिस्कस करतले आनी ताजेचेर आमी फुडलो विचार करतले. ओके, आनी तुमचे कोण आसात तेंच्यांनी आमचे कडेन टायअप करपाक जाता, कितें फुडें ताजो डिस्पोजल कितें जालो तो. ओके, आनी एक रिक्वेस्ट आसा की गव्हर्मेंटाचो एक कार्यक्रम वयर चालू आसा ते आनी रातचो सांजचो टायम आसा, सो आमकां तो इमिजिएटली थंय वचून तो एटेंड करपाक जाय, कळ्ळें न्ही? सो परत परत तेच सांगपाक काय हें ना. हांवें ऑलरेडी सांगून गेल्लो, कित्याक टायम वेस्ट जावपाक नाका आनी आमकां आमच्या कामाक फुडल्या लागपाक जाय म्हणून. आश्वस्त रावात तुमी कितें सांग, तुमी दिल्ल्या कंप्लेंटीचेर आमी काय अशें फायलींग बंद करून दवरपा ना. ती तेजेर योग्य ते विचार जातलो. आतां कितें विचार जालो तो तुमकां कळटलो फाल्यां परत फाल्यां.